दिसपट्टी उत्तर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. एप्रिलाची 14 तारीख 2024. आमकां ताची दया फावो जाल्या. दुसरे कोरिंथ्यांक बरयल्ली चीट अवेस्पो 4:1. देवान ही सेवा आमचे आधीन केल्या देखून आमी आंग काडिना. हांगा आमी अपोस्तल पौल तो म्हणटा पळय आमी आंग काडचें न्हय, आनीक तो सदांच देवाच्या दयाचेरूच तो आदारीत आसलो ताचे सगळे कोश्टाच्या वेळाचेर, आनीक ताका लागून तो केन्नाच थकोंक ना. ह्या पासत तो केन्नाच थकोंक ना ओतम्यांत, आनीक कित्याक ताचें बळ तो पवित्र ओतम्याचेर आदारीत आसलेलो. कित्याक तो विसरोंक ना जें जेजू क्रिस्तान बुडलेलें तुमचो इतिहास अवेस्पोर 1 आनी वोड 8. तुमकां बळ फावो जातलें जेन्ना पळय तुमचेर पवित्र ओत्मो देंवन येतलो. आनीक लुकाचें शुभ वर्तमान अवेस्पोर 24 वोड 40 आनी 9. थंयसर जेजू क्रिस्तान भासावणी दिल्ली, हांव जें भासायलां पळय तें बापा कडल्यान बाप तुमकां दितलो, आनी त्या मेरेन तुमी जेरुसलेम ह्या शारांत तुमी रावचीं, कित्याक तेन्ना तुमकां तें बळ वयर देंवन येतलें. पौलाक खात्री आसली कितें हे मातयेच्या पळय ह्या कुडींत आमकां पवित्र ओतम्याचें ती गिरेस्तकाय आसा म्हणून. दुसरे कोरिंथ्यांक बरयल्ली चीट अवेस्पोर 4:7. पासत ताणें अशी उचारणी केली. दुसरे कोरिंथ्यांक बरयल्ली चीट अवेस्पोर 4:8 आनी 9. सगळ्या जिन्सांच्या कोश्टांचो भार आमी सोंसता, पूण देव आमकां चेपून पडूंक दिना. आमी सगळेंच घुस्पट्टा पूण निराशी जायना, पिडापीड भोगता पूण देव आमकां केदींच साणिना. आमकां खाला उडयना पूण आमचो जीव काडूंक ती पावनात. ही आख्खी दुसरे कोरिंथ्यांक बरयल्ली चीट ही आख्खी हो अवेस्पोर जो 4 आसा पळय तो पौल थिंगासोर आमकां तेंच म्हणटा, तुमी आंग काडचें न्हय म्हणून, आनीक तुमचे कांसरीन तुमी देवा कडच्यान गोड जावची. ताका लागून तो निमाणें दुसरे कोरिंथ्यांक बरयल्ली चिटीन 4 आनी अवेस्पोर 16 तो अशें म्हणटा, ह्या पासत आमी केन्नाच आंग काडिना. जोरी भायल्यान आमचें जिवीत बिगडून वेता, तोरी भितरल्यान तें दिसान दीस नवसरोन वेता. आमी पळयता पळय बायबलांत जायते सांत देवाचे भक्त आसात पळय ते कांसार जावंक ना, पूण ते गोट रावले आनी देवाची कृपा तांकां फावो जाली. आनी तितूंतल्यान एक आमकां देख आमी पळयता पळय ती अब्राहम. तो 75 वर्सांचो आसतना देवान ताका पूत भासायलो, आनीक 25 वर्सां उपरांत ताका तो पूत फावो जालो. तो जाणटे पिरायेर पावलो पूण तरी तो खासीर असो जावंक ना. ताणें ताजो भावार्थ गोट धरून रावलो. जेन्ना पळय तो वेळेर पळय ती रेंव पळयतालो जी सगळी तें पळोवन तो देवाक आर्गां दितालो. आनी जेन्ना तो वयर नखेत्रांक पळयतालो तेन्ना पासून तो तें पळोवन आपल्याची इतली सोंसत जातली म्हणून तो आनंदीत जातालो आनी देवाक आर्गां दितालो. आनी देवान ताजो हो भावार्थ तो पळयलो, तो आलोना दोना तसलो भावार्थ, आनीक ताका इजाक ताका बेसांव कशें दिलें. आनीक जीं कोण पळय भावार्थ्यां आसा त्या मुखार तांचो तो बापूय जालो. पास्टर रॉलंड एक देवाचो चाकर आसलो, आनीक देवाचें आपणें ताका आसलें आनी देवान ताका सांगलें म्हणून ताणें एक बिल्डींग ताणें तें भाड्याक घेतलें आनीक तातूंत ताणें सभा सुरू केली. आनीक पूण ते सभेंत आयताराच्या दिसा कोणूच येनासलो. तो ते कोण बसोंक ना पळय ते चॅराक कोणूच नासलीं, रितीन चॅर आसलीं पळय तीं खोदेली, तांकां तो प्रचार करी. आनी हें 1-2 वर्सां जावंक ना, 7 वर्सां पर्यंत ताणें फकत रिती सगळी एमटी चॅर आसली पळय ती तांकां तो प्रचार करी. एका दिसा एक चोर पुलिसी कडल्यान पळोवन धांवन तो लिपोन रावलोलो पळय तो खोदेली पाट्यान बसोन ताणें ताजो पळय संदेश आयकलो. आनीक उपरांत ताणें
ताजें जिवीत बदल्लें आनी ताणें मागीर गोवाय दिली. आनी ते उपरांत पास्टर रोलंड ताणें शेमोर आनीक सोबा सुरवात केली. देवाच्या भुरग्यांनो, देवाची दया तुमचेर आसा आनीक तुवें त्या पासत कासेर जावचें न्हय आनी कसलेंय तुमची परिस्थिती जावन दी, तुमच्या भावार्थान तुमी आंग काडचें न्हय, गोट रावात. नियाळ कोर इजायस पुस्तक आवेसपो 40:28. हाची तुका खबर ना कितें? हें तुका कोणेंच सांगूंक नाका. सर्वेस्पोट शासनाचो देव, पृथ्वेचो शिमो ताणेंच रचल्या. तो थकोना, ताका केन्नाच पुरो जायना. ताच्या गिन्यानाचो कोणाच्यान थाव घेवंक नजो. आमेन. सकाळचें वाचप पयले सामान्यांक बरयल्ली चीट आवेसवर 25 आनी 26. सांजचें वाचप लुकाचें सुवर्तमान आवेसवर 12 ओड 30 आनी 2 ती 50 आनी 9. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं. आशिर्वाद.